तुका सगळ्यात पयलीं गुड मॉर्निंग म्हणटा हांव. पळय ही झाडां लावपाचें कारण सांगता हांव. तुमकां आतां एक तरी झाड दिसता हांगा ही झाडां आसा. तुमी हांगा शिकल्या सगळीं आसा इतलीं भुरगीं. हांगा आतां हें झाडां कितें केल्यां सगळे प्रत्येक जो खड्डो पळय मारलो न्ही त्या खड्ड्याक म्हाका 5,000 रुपीज एक्सपेंडिचर येयला एक खड्ड्याक. एक कीट मारपाक, ताका कंपोस्ट घालपाक, माती घालपाक. आनी ही झाडां हाडल्यार आतां 6 म्हयने जाले पूण कितें आसा रोवना ती आमी. उदक नासलेलें खबर आहा न्ही तुमकां उदका त्रास जाता म्हणटा. आतां सगळी ती फेसिलिटी जाली. तुमचें इन्फ्रास्ट्रक्चरूय आतां कितें जोरान जाता आनी 6-7 म्हयन्यांनी कंप्लीट जातलो. झाडां लागून सांगपाचें कारण अशें, माननीय पंतप्रधान देशाचे नरेंद्र मोदीचें वाक्य आसा, एक पेड माँ के नाम. 2 झाडां लायल्या आमी. म्हज्या आवयचें नांव ओवळ, एक ओवळीचें झाड लायलें लक्षांत दवरा, आनी एक सुरवेचें. आनी सगळीं झाडां पळय आसा पळय ती फ्रूट बेरिंग ट्रीज आसा सगळीं. आतां आमचे कडेन कितें आसा 56 आसा ट्रीज. तुमकां कोणाकय ऑपॉर्च्युनिटी मेळटली लावपाची. हांव नकळो कोणाक मेळटली. फुलां 2 लायले आमी. फुल्लें झाड लावपाक आमचे कडेन 113 झाडां आसा. एक झाड पण तें मरों जायना. तुमची सगळ्याची रिस्पॉन्सिबिलिटी न्हू सुरेशाची आनी रुची कोणाची प्रिंसिपलाची आनी आमच्या कोण आमचो शिरगांवकार आमचो महेश. 2 महेश आहा तेका ते शिरगांवकारा काडचे पडटा. मुद्दाम सांगता ही झाडां जेन्ना 5 वर्सांनी परत व्हडली जातली. आज तरी जे कोण टिचर्स आसता हांगा आसतली स्टाफ बीन. दुसरी भुरगीं जी फर्स्ट इयरा आसा तांकां ऑपॉर्च्युनिटी मेळटली. सेकंड इयराचे आनी थर्ड इयराच्या भुरग्यांक 1 वर्साचें झाड पळोवपाक मेळटलें. ही सगळीं झाडां फ्रूट बेरिंग झाडां लक्षांत दवर. ही झाडां कित्याक लायल्या ती सांगता. कॉलेज जाले उपरांत हांगचे सगळे जे पळय एनवायरमेंट आसा न्ही तें एनवायरमेंट हॅप्पी उरतलो जाल्यार कितें जातलें त्या झाडांक फळां जातरी सगळीं शेवणी तेजेर बसपाक येतली. लक्षांत येयलें. शेवणी म्हळ्यार बर्ड्स. आनी ती जशी पळय आवाज करता न्ही तुमी आतां आवाज करताली पळय कळ्ळें न्हू. भुरगीं जशी पळय आवाज करताली तशी शेवणी आवाज करतली. आनी तुमकां कळटलें की मनशान भितर कसो पळय जिवन जगपाची पद्दत आसा ती. त्या खातीर सगळ्या कडेन एक विनंती रिक्वेस्ट करतलो की आयचो स्पेशल दीस आमी कित्याक हें केला हो जाणा चूज केला. तुमची चेअरपर्सन आनी हांव आमचे दोगां साहेब एक दीस एक बर्थडे म्हणजे कसो 9 डिसेंबर. आनी त्या निमतान आमी आज हें स्टार्ट केलां. आनी आमचें मिशन आसा तें सांगता हांव. आमचें मिशन म्हाजें पयलीं सावन म्हणजे गोपाळ गांवकर मेमोरियल कॉलेज पळय तुमी म्हणटा न्ही त्या गोपाळ गांवकारान म्हाका शिकयलो. तुमकां सगळ्यांक खबर आसा. म्हजे बरोबर टीम जी आसा तो अरुण सर आसा आमचो आनी आमचो एक जितेंद्र सर आसलेलो. म्हणजे पयलीं अशें आमी तें स्टार्ट केल्लें. आनी आज त्या झाडांचें तें ग्रो जावन इतलें व्हडलें जालां. आनी तेतून तुमकां सगळ्यांक हेजें बेनिफीट जावपाक जाय. आमचें एकूच हें आसा, एम आसा, प्रत्येक भुरगे गांवांतले शिकपाक जाय आनी ताका क्वॉलिटी एड्युकेशन कमी पयशांनी मेळपाक जाय. तेज्या पेरंट्सांक त्रास नासतना हें आमचें विजन आसा. आनी त्या विजना प्रमाणे तुमकां ही ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी आसा. सगळ्यांक बरे भशेन तेजो उपयोग करा. झाडां लाया, झाडां वाडया आनी झाडां जगया हो आयचो थीम आसा. तुमकां सगळ्यांक येयलें म्हणून सगळ्या चडांत चड हांव देव बरें करूं म्हणटा आमच्या सगळ्या फॅमिलीचे वतीन. आनी सगळ्याक सूख सुवात जाय. स्टार्ट कर.